Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. Thank you for being here. May God bless you and your family. हेब्रेवांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भोगती पासत देवान ती आयकोली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलेल्या सगळ्यांक सडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, हांव तुका शेरोणा येतां. म्हाका कोदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. म्हजे विनवणेक कान दे. बेगोबेग म्हाका सोडोवंक ये. जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. तूं म्हजें खोडप. तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो. तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खोडप. खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय. म्हाका वाट दाखय. जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. चोरयां मांडलोल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिव नाका. तूं एकलोच म्हजो आधार. तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वाशी देवा. जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसां. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. तुजी भोगती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें. तुका शेरोणा येतोल्यांक तुवें फावो केल्लें. केदें व्हडलें तुजें भोलेपण सर्वेस्परा सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार. जबाब. माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. भाग्यवंत आंकवार मारये, तूं खरेंच सुदैव भागी. तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या खुर्सा रोक्त साक्षीचो मुकूट जिखलोय तुवें सायबिणी. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. जुआंवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या खुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफसाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून
आवयक म्हळें, वस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. लुका पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें. तेन्ना सिम्यावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताचे आवयक ताणें म्हळें, आयक, इस्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पोडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातोलीं आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तोली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. नियाळ देवाचे खुशेक खालतो जावंक तो शिकलो. नियाळाक आधार. एक मनीस आपल्या जिवितांत दिसा दिसपट्टी जायते वायट भोगतालो. आपले पिडेक लागून तो गरीब जालो. ताची पिडा ओदीक बिगडत गेली. पूण ताणें आपली नदर जेजूच्या खुर्साचेर दवरली. जेजूची घोटाय तो घेतालो. तो असो चिंतालो, जेजून कितलें सोंसलें. देवाचो पूत जावनूय ताका सोंशें पडलें आसतना तो सदांच देवाचे खुशेक खालतो जालो. हांवूय जेजूचे भाशेन म्हजी नदर बापाचेर दवरून हांवूय बापाचे खुशेक खालतो जावंक शिकोय म्हूण मागतलों. आयज आमी दुखेस्त सायबिणीची परब समोरमतांव. तिवूय देवाचे खुशेक खालती जावंक शिकली. तिणें आपल्या पुताचे यात्रेंत वांटो घेवन खुर्सा मुळी उबी रावली. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन देवाक मागणी आनी प्रार्थना भेटयली. कित्याक ताका मरणांतलो निवारूंक देवाक तांक आसली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां दोगदा वरवीं सदां देवाचे खुशेक खालतो जावंक तो शिकलो. आमकां आमच्या जिवितांत कितें जाय तें मेळना जाल्यार आमी रोखडींच निराशी जाता. तर आमी निराशी जावचे बदलेक देवाचे खुशेक खालती जावंक शिकुया. सुर्गींच्या बापा, जेजू भाशेन आमी झोण एकल्यान तुजे खुशेक खालती मान घालूंक आमकां तुज्या कुरपेन आनी मोगान आमकां भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baren Koro.